ही न्ही सुरंगाची कापां. सुरंग म्हटल्यार ते जमनींतल्यान येतात. जमनींतल्यान खणून काडटात ती सुरंगाची कापां. आनी अशी हे खतखतें केलां आज. आनी हे शेवयाची खीर केली. कित्याक सांग, आमच्या गांवांत बेताचें देवूळ आसा. ताची आज जात्रा. तर गोडू करूंक जाय आनी बरें जेवण करूंक जाय गोडाचें. जात्रा म्हणून गोडशें बी केलाय. शेवयाची खीर. हे ड्रायफ्रूट हिने दिल्ले भाभीन म्हाज्या. हय पळय, तेजें पोस्टर आसा पळय, तितून द्राक्षां, काजबियो, काजू, द्राक्षां आनी बदाम बी दिल्ले. तितूनच आसलेले आनी ते सोलून खातात ते कितें म्हणटा ते हांव दाखयता. हे पळय, हेका सोलून खाता ते. खतखतें पळयलें काय? तितून रोस ना कित्याक सांग, कमी सोय घातलेली. सगळी भाजी घातली आनी तेफळां आनी सोय घालून वांटली आनी मसालो घातलो सगळो, गरम मसालो, मिरसांगेचो पिठो, हळदीचो. म्हाजे कडेन चड गरम तिखट खावंक जायना म्हणून. आनी सुरंगाची कापां. तुमकां खावंक दिसता काय ना सुरंग? हेका आमटाण लावन दवरलेली, खा जाता मातशें म्हणून. अजून जेवंक ना हांव. वरां पळया कितली जालीं. 4 जातीली. रांदल्या बरोबर म्हटलें तुमकां व्हिडियो सोडुया. जात्रेच्या निमतान रांदलां. हरशीं हांव फक्त शीत रोस करता आनी तें तुमकां दाखयना हांव. जात्रेच्या निमतान रांदलां तें दाखयता. आज बेताळाचो कालो.